Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Stella Academy produced Goa State Topper for JEE Main 2024. Register for Stella Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. आमकां ह्या ब्रिज येयलो नाका कित्याक आमी शेत वयताय देखून आमी शेताचे पोट भरताय नंबर बाळावन पयसताय. सो गव्हर्मेंटा एकू मेसेज जी ही आमगे शेतां ट्रेडिशनल आहाय जी आमगे पुर्वजांनी आमकां दोन हिंगा एग्रीकल्चर फार्मिंग जाता प्लस फिशिंग फार्मिंग जाता आनी जे लोकल्स आहाय ते टोटली डिपेंड हेजे आहाय लोकांगे डेली सोर्स तो. सो गव्हर्मेंटा मागोता प्लस सीएमाकूय मागोता की जात जाल्यार हो ब्रिज स्कीप करचो आनी आमगे लोकल्सां ही शेत रोयन जियेवपाक तेणे आमकां हेल्प करचें. आमी 3 पार्टी चीफ इंजिनियराच्या ऑफिसांत गेले, डिसिजन घेतलें, एक्सप्लेन केलें, सिकेरान एडमीट केलें हो एशी रस्तो ना काय रस्तो हिंच्या पड घर जावं वो शेत जावं इफेक्ट जायना ते शुअर आहाय म्हण. सद्या रस्तो आहा त्या रस्त्यान व्हरपाचें म्हण डिसिजन घेतलेलें. 3 पार्ट मागीर आनी मिटींग दवरलेली ते पोस्टपोन जायत रावल्यो. मागीर आमी ऑब्जेक्शन हाडलें तरी पासून प्लॅन एड्युकेशनाचेर तेजो रिजल्ट कांय ना. आमकां शेतां तूं घर काडून दिनाय ओके शेतांतलें ब्रिज काडूं जाता हें म्हाका कळूंक जाय. शेतांतलें ब्रिज आमकां घर शेतां घर बांदून तो गव्हर्नमेंट दिना पूण शेतां ब्रिज कितको बांदूं जाता. Pool which is a bridge which is not going to affect not going to benefit the villages. There is no clear I mean we are not going to clearly benefit from this. Okay, we don't know who's going to benefit. Clearly it's not for the benefit of the people what is happening right now. Okay, it's not benefiting locally, it's not benefiting the villages here. I don't think it's going to be of benefit for the people. It might be for the benefit of the corporates. That's it. We need this land for our future. We need for our present and our future. I guarantee you that in about 8 years this bridge will collapse. And if you want to see, come behind on the left hand side and see the condition of this bridge. Okay, that's all I want to say. And I tell the villagers, don't give up. Fight, okay? Because they are going to ruin this beautiful place. They have ruined everything here. So the future is, we have to be united. कोणा पासो जरी तरी शेतान रोयताय तें तुम काडूं सोदताय जाल्यार स्कीम कोणाक सरकारान ताचे पासो दवरल्या. सो मुगे एकूच सरकारान हाजेर चिंतचें स्पेशली एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायकान हाजेर चिंतचें. जेन्ना तो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आनी शेतकारां तातूंतलें एग्रीकल्चर काडून वता जाल्यार ताणें रिजायन जावचें आनी ह्या सरकाराक सपोर्ट करचो न्ही. एक फावट हे शेतकरी पिडार जाले असले शेतांनी आनी 1000 वर्स देखून जालें जाल्यार ही शेत हे भशेन आनी परतून क्रिएट करून जावपा नाय. सो सरकार आमगे एकूच मागणी आमगे आख्खो गांवचो लोक एकवटान आहाय आनी सांगले ते भशेन हो लोक हिंगा ना म्हूण डिमार्केशन करून दिवपाना ना म्हूण हिंगा पुलूय येवपा दिवपाना. कित्याक हो पूल आहा तो फक्त ते कॉर्पोरेट्स आहाय तांकां फायद्याचो. कित्याक क्लियरली गव्हर्नमेंटा डॉक्युमेंटूय सांगता इट्स क्लोजेस्ट टू एमपीटी आनी कर्नाटका म्हणटच सरकारान हेजेर लक्ष घालचें आनी आमगेले जे जाणटे आनी अदी करून शेतकार लोक जे हात जोडून मागताय की आमगेली ही शेतां आहाय ती सांबाळची म्हूण तेजे सरकारान आपणे एक कान उगडचे दोड उगडचे आनी सरकारान पयलीं पावल मारचें हे डिमार्केशन इमिडिएटली बंद करचें म्हूण.